हिंगाचो विशय कितें जालेलो आसा पिलगांवचो विशयाचेर फाल्यां मिटींग दवरल्या हां म्हळ्यार कितें म्हणून एश्युरन्स कितें एश्युरन्स सांगला सोल्युशन काडपाचें आहा वॉट इज द सोल्युशन यू फील बिकॉज लोकूय थिंगा हें जालेलो आसा तुमी म्हटलेलें आसा की तांकांय काम मेळपाक जाय ते ट्रेंड वर्करांनी न्हू जास्त ताणून धरलेलो हा विशय आनी लोकल्स आहा ते आनी फार्मर्स तेंचो विशय जो आसा तो जेन्युइन आहा लोकल्सांक आमी तेंचो जे कितें प्रॉब्लेम आहा ती फाटल्या दिसांनी आमी मिटींग घेवन एड्रेस केल्लो आहा आनी सोल्युशन काडपाक लागूनय म्हणजे ते एनवायरमेंटल रिलेटेड इश्यूज आसा हे सोल्युशन काडपाक लागून प्रश्न डिस्कस केल्लो आसा मिटिंगेन आनी तेजेर कंपनी एक्शन घेवची अशें इंस्ट्रक्शनूय दिल्लें आसा सो आतां विशय उरला तो हेंचो शेतकारांक कॉम्पेन्सेशन दिवपाक लागून स्कीम काडलेली आहा कंपनीन पण ती स्कीम तांकां घेयनात ते विलिंगनेस ना तांकां ते जर घेतले किंवा जर समजा तेंचे कितें डिमांड्स आसा एक्स्ट्रा दिवपाक जाय पयशे हे जर जाले जाल्यार तो बी प्रश्न सुट्टलो सो रिजॉल्व जातलो हो विशय